लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. आवेसवोर 17 वळ 1 ते 100. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, बावाट सोडून दिवपाच्यो ताळण्यो आसतल्योच, पूण ज्या मनशान उदेशी त्यो येयत ताचें कोटा. ह्या ल्हानांतल्या एकल्याक भुरग्यान तांणी बावाट सोडूंक उडोवंक व्हरचे आदीं तांकां गळ्याक दांताचें पेड बांदून दर्यांत उडयल्लीं जाल्यार तांकां अदीक बरें जातलें. चोत्राय दवरात, तुजो पेलो तुजेर चूक करीत तर ताका शिरकाय आनी तो आपली चूक वळखून घेयत जाल्यार ताका बोगोस. आनी तो तुजेर दिसाक 7 फावटी चूक करीत आनी 7 फावटी तुजेशी परत येवन म्हजो गुन्यांव जालो अशें म्हणत जाल्यार तुवें ताका बोगसुचो. धर्मदुतांनी सोम्याक म्हणलें, आमचो भावार्थ वाडय. तेन्ना सोम्यान म्हणलें, सांसवाच्या कोण्या इतलो तुमकां भावार्थ आसत जाल्यार उमटोन वच आनी दर्यांत रिगून पाळां सोड. अशें ह्या आमोरेच्या झाडाक तुमच्यान म्हणूंक जातलें आनी तें तुमचें आयकतलें. देवाचें उतर हें. देवाचो व्हड उपकार.